just don't go far. Just last week I had taken a morcha on Margao police station, and where the gates were closed for me, and 50 police were in front of me, where I had gone with 100 people, because one group, as I said, one group from that Fakirban Margao had come, and they tried to एक वर्साच्या भुरग्याक फॉलो करून तो सोयऱ्यांगेर गेल्लो सिंचेडी नावी ताज्या घरा कडेन वचून ताजी गाडी सारकी डॅमेज करून ताज्या सोयऱ्याची आडशे फोडून कितें क्रायम केल्लो तो. दे ट्राय टू आउटरीच द मॉडेस्टी ऑफ अ वुमन. आय वेंट विथ द थिंग दॅट वाय FIR इज नॉट डन म्हणून. सेक्युरिटी कोणा कडेन करपाक जाता? अंबानी अदानी यांचे कडेन करपाक जाता. आमच्या व्हडल्या आमचे आसा पळय इंडस्ट्रियलिस्ट आसा गोंयांत, वो मिनिस्टर्स आसा, पॉलिटिशियन आसा, तांच्या घरा भायर तुमी पळयतले सेक्युरिटी. म्हळ्यार तांचे लायफ सेक्यूर करपा खातीर सेक्युरिटी आसा कित्याक तांचे कडेन पयशे आसा. कॉमन मॅन डजंट हॅव सेक्युरिटी. तो जेवतलो कित्याक खातलो कित्याक तो सेक्युरिटी कितें पोसतलो, तो सेक्युरिटी कितें पगार दितलो. सो वॉट आय एम ट्रायिंग टू टेल, इवन एक सादो कुत्रो घरा कडेन आमी पोसतलो, चल एक डॉग वी कीप टू सेफगार्डर्स फॉर सेफ्टी मेजर्स, सो नोबडी कम्स इनसायड द हावस, प्रोटेक्शनाक लागून. ते सुण्याक देखून 2 टायम जेवण घालपाक पडटा. गरीब लोक कितें करतलो? हांव सरकाराक म्हणटा, तूं जें म्हणटा हांव पुलीस स्टेशना मुखार सांगता, लॉ एंड ऑर्डर म्हणटा ते प्रमोद सावंत टोटली कॉलेप्स जाले आसा. न्याय म्हणटा तो ना. काय आमच्या बायलांक न्ही चेडवांक न्ही बिचाचेर आयज गोवपाक जायना. कितले केसीस रेप जाल्ले आसा तुमी पळयले आसा. ते चली जी तुमी पळयले आसा ते नागडे बाबे मेडिल्ले बिचाचेर, ताजे आजून क्रॅक जायना केस. कितले तरी चलयाक न्ही पोरवा दिवून रेप केले, बेताल बाती मॉलेस्ट आनी रेप केले. कांय जायना आनी मागीर कॉम्प्रोमायज करता. तुमी कोण कॉम्प्रोमायज करपाक येतात? हेच पॉलिटिशियन मध्ये पडटात, ते कॉम्प्रोमायज करपाक येतात. आनी जे लोक जस्टिसा लोक झडटा ते भितरेतात कित्याक तांकां तेंचे कडेन पयशे आसना, तेंचे कडेन टायम आसना. सो well, good evening. With very heavy heart, like I don't know. I feel I'm sick of addressing the same issue for the last 3 years. I've been shouting on the top of my voice, trying to pass a message to the Home Minister, that is the CM of Goa, Pramod Sawant, that law and order has totally collapsed during this double engine sarkar. आता 3-4 वर्सां तुमी पळयले जाल्यार जेन्ना साकून हे सरकार आयिल्लें आसा, प्रमोद सावंताक हांव सांगूंक सोदता, जो आमचो होम मिनिस्टर आसा, गेल्ल्या दिसा हांव तुका सांगता की लॉ एंड ऑर्डर म्हणटा ती गोंयांत कॉलेप्स जाल्ली आसा. आनी वाय डू आय से दीस? देर आर जायते उदाहरण तुमी पळयले आसतले, तुमी म्हजे व्हिडिओ पळयले आसतले, म्हजे प्रेस कॉन्फरन्स पळयले आसतले. खंयच्या पुलीस स्टेशनार कोणाक जस्टीस मागपाक हांव धांवत आसा, कित्याक खंय तरी म्हाका दिसता कायदो आसा तो सम्मान ना. खंय तरी म्हाका दिसता पार्शियलिटी जावपाल्या. खंय तरी म्हाका दिसता पॉलिटिशियन्स गॉडफादर्स इंटरफियर जाता. आतां हो इशू हांव सांगता तो आतां रातचो जाला, तो अर्ली मॉर्निंग 4:30 वरांचेर आमचे जे मुंगूल आसा, द रोड गोईंग टू कोलवा, दॅट एवरी वन नोज दॅट न्यूज इज ऑलरेडी आउट दॅट काल कितें जालें तें. काल 2 भुरगे आपल्या बायकार वताले. आतां कसली दुश्मनी आनी कितें तें म्हाका खबर ना. रातचे 4:30 कितें करताले खबर ना. आनी पुलीस खंय आसा, पेट्रोलिंग करता ना तें खबर ना. 5-6 भुरगे आयले ग्रुपान, 5-6 भुरगे खंय आयले आनी तेणी खंय स्टार्ट केले. इट वॉज सॉर्ट ऑफ अ गँग वॉर. 5-6 जाणां हेंचे फाटल्यान लागले, 2 जाणांच्या. आनी खंय झगडी म्हणल्यार कितें, दांडे काडले. खंय दांडे काडले मारपाक, सॉरी दॅट वॉज नॉट इट. दांडे काडले, तलवाऱ्यो काडल्यो खंयच्यान, तलवाऱ्यो घेवन खंय हल्ले करपाक आयले. आनी लास्ट म्हणटा ते वर्स्ट इज शूटआउट केले. खंय आतां शूटआउट केले. म्हाका एक कळपाक जाय, पयलें आनी फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट, वी आर पेयींग द पुलीस डिपार्टमेंट. होम मिनिस्ट्री इज पेयींग द डिपार्टमेंट. सो आय थिंक दॅट पेट्रोलिंग शूड बी डन wherever the police. कोलवा everyone knows, tourism spot तो. कोलवा इज अ फेमस बीच आमची. आनी ते आख्खी रात देखून ट्युरिस्ट असतात, लोक येतात. ते जायते शॅक्स असतात, जायते some joints are there where whole night it is on. So people go there, they consume drinks, they eat food, they consume drugs, whatever. सगळ्यांक खबर आसा, नर्कोटिक्स, ड्रग्स सगळे. पूण थंय म्हणटा ते मेन म्हणटा ते पुलीस आसपा जाय. आनी ती लायन म्हणटा ती मुंगूल टू कोलवा 1 रोड, तो स्टेट रोड. सो आय डोंट नो वाय एंड वेर वॉज द पुलीस, वाय द पेट्रोलिंग वॉज नॉट देर. एंड इट वॉज वी आजलो अर्ली मॉर्निंग एट 4:30. आतां वायट दिसता म्हणल्यार सांगपाक, फ्रॉम वेर दीस पीपल कम वीथ तलवार. ते तलवार खंयच्यान येता तेंचे कडेन? अरे पयर आमकां एसपीन सांगिल्लें तलवार गन्स हे दवरप सारकें काय म्हणून, दॅट इज इलिगल म्हणटा तो. सो नाव वी वॉन्ट टू नो
अंडर हूज प्रोटेक्शन दीस पीपल हे गँग वॉर करता, हे गुंडा म्हणटा पळय, सेल्फ कॉल्ड गुंडा जाल्ले आसा पळय, तेंचे जे गॉडफादर पॉलिटिशियन आसा तांकां गुंडा करून सोडल्या पळय, एक एक कॉन्स्टिट्युन्सीत एक एक पॉकेटान, तांकां विचारूंक सोदता गन्स आनी गन्साचें हांकां लायसन्स कोण दिता काय म्हणून. इवन टू हॅव अ एअर गन इट सिम्स यू नीड समथींग, यू कॅनॉट यूज इट जस्ट लायक दॅट. इवन एअर गन बिकॉज मिसयूज करपाक शकता एअर गनाचो. फाटल्या दिसांनी तुमकां खबर आहा कितें जाल्लें आसा तें. कोण बदकांकनी मारपाक शकतात, रानडुकरांनी मारपाक शकतात, एनिमल्सांक मारपाक शकतात, रॅबिट्सांक मारपाक शकतात. सो हांव कितें म्हणटा, वेन वी नो दीस सर्टन क्रिमिनल्स हे पॉकेटांत आसा, हे एक एक कॉन्स्टिट्युन्सीत जे क्रिएट करून दवरिल्ले आसा हे आमदारांनी, ह्या मंत्र्यांनी, हांव डायरेक्ट चार्ज करता, जे ते तांचे दादागिरी करपाक, तांचो फोर्स यूज करपाक, तेंचे हांव म्हणटा जे क्रिमिनल केसीस आसा ते भितर वचून आयिल्ले आसा, तांच्या घरा कडेन वचून तुमी रेड कित्याक मारनात. आतां पळय हांव हांगा प्रेस कॉन्फरन्स घेता, म्हजे पत्रकार भाव आसा म्हजे कडेन, म्हजे मुखार हांगा 15 जाण पत्रकार भाव आसा मिडियाचे, तितूंत इंटेलिजन्स देखून आसा, पुलीस हांगा धाडिल्ली आसा. आतां हांव कांय क्रिमिनोर न्ही, म्हज्या हातींत एक फोन आसा, म्हज्या हातींत रोजरी कोंत आसा, एक स्मार्ट वॉच आसा आनी म्हजें कांय ना पळय बोल्सान बिल्सान, पूण हांगा इंटेलिजन्स धाडिल्ली आसा. हांव म्हणटा जे क्रिमिनोर आसा, क्रायम्स करता ते तुमी तांच्या गाड्यांनी, तांच्या घरा कडेन, तांचे काम ते खंय बसतात ते वचून रेड कित्याक घालनात. तांच्या घरांत गेल्यार तांच्या मोटरांनी तुमी पळयलां आसतलें फाटले 8-10 वर्सां जालीं, 8-10 वर्सां तुमी पळयलां आसतलें ट्रकाक मडगांव कश्यो तलवाऱ्यो मेळिल्ल्यो त्यो. आणि हू इज प्रमोटिंग दीस पीपल? जस्ट डोंट गो फार. जस्ट लास्ट वीक आय हॅड टेकन अ मोर्चा ऑन मारगांव police station, and where the gates were closed for me, and 50 police were in front of me, where I had gone with 100 people, because one group, as I said, one group from that Fakirban Margaon had come and they tried to एक भुरग्याक, एक 21 वर्साच्या भुरग्याक फॉलो करून तो सोयऱ्यांगेर गेल्लो सिंकेटी नावी, ताज्या घरा कडेन वचून ताजी गाडी सारकी डॅमेज करून ताजे सोयऱ्याची आडशे फोडून कितें क्रायम केल्लो तो. दे ट्राय टू आउटरीच द मॉडेस्टी ऑफ अ वुमन. आय वेंट विथ द थिंग दॅट वाय FIR इज नॉट डन म्हणून. When I went there, I learned later only 5 of us were allowed to go there. And the cop told me, the PI told me, ना मॅडम ताका एक दिसाचे प्रिव्हेंटीव मेजर म्हणून अरेस्ट करून धाडलो. FIR जावन आशिल्ली. इट वॉज अ ड्युटी ऑफ हूम? ऑफ द पुलीस. वेन वी हॅव गिवन CCTV कॅमेराज, एविडन्स दिल्लो आसा, बायलांचे स्टेटमेंट दिल्ले आसा, बट देन वी हर्ड दॅट देर वॉज सम गॉडफादर इनवॉल्ड. एंड एवरी वन नोज, एंड आय हॅड स्पोकन दॅट. तो देवाचो मनीस आसा पळय मडगांवां, ताजे हे लोक आसा, हेणी तांकां पोसल्यात. कित्याक त्याच भुरग्यांनी ती 2 वर्सां 3 वर्सां फाटीं अशेंच हॉकी स्टीक काडून, दांडे काडून, तलवार दाखोवन एक भुरग्याक नागलीच्या एटॅक केल्लो, कॅनवीक म्हणटा ताका, आनी तो हॉस्पिटलांत ताजो पांय हें जावन फ्रॅक्चर जावन तो पडिल्लो. आमी आवाज उठयलो, बोर्ड करतकीर त्या भुरग्याक म्हाका दिसता खंय तरी 6 म्हयन्यांत कोलवाले जेलीन घातिल्लो. तोच भुरग्यान आयज हॅबिच्युअल ऑफेंडर जावन पयर ते घरा कडेन वचून दादागिरी केल्या. सो वॉट आय एम सेइंग, हू इज प्रोटेक्टिंग देम? Who is become the godfather? Just because of vote bank you are doing this. आयज अरे आमकां एक टायम आशिल्लो, आमकां घरा कडेन कांय करपाक पडनाशिल्लें. आतां थोडे म्हणटात ना सेफ्टीक CCTV फुटेज घालपाक जाय, CCTV कॅमेराज घालपाक जाय, CCTV कॅमेरा घालपाक जाय. CCTV कॅमेरा घालपाक कोणाक जाय? थोड्या कडेन दुडू आसा पळय, पयशेकार आसा पळय, ताजे कडेन CCTV कवरेज करपाक जाता, सर्विलन्स कॅमेरा घालपाक जाता. बिकॉज द पर्सन हू हॅज गॉट मनी एंड यू कॅन पे द बिल. गरीब लोकां कडेन CCTV घालपाक जाता. मागीर थोडे म्हणटात कितें ना सेफ्टीक लागून सगळी गेट्स ते हें करपाक जाय, सेफ्टी सेक्युरिटी दवरपाक जाय. सेक्युरिटी कोणा कडेन दवरपाक जाता? अंबानी, अदानी हेंचे कडेन दवरपाक जाता. आमच्या व्हडल्या आमचे आसा पळय इंडस्ट्रियलिस्ट आसा गोंयांत, वो मिनिस्टर्स आसा, पॉलिटिशियन आसा, तांच्या घरा भायर तुमी पळयतले सेक्युरिटी. म्हणल्यार तांचे लायफ सेक्युअर करपा खातीर सेक्युरिटी आसा, कित्याक तांचे कडेन पयशे आसा. कॉमन मॅन डजंट हॅव सेक्युरिटी. तो जेवतलो कित्याक, खातलो कित्याक, तो आनी सेक्युरिटी कितें पोसतलो, तो आनी सेक्युरिटी कितें पगार दितलो? सो वॉट आय एम ट्रायिंग टू टेल, इवन एक सादो कुत्रो घरा कडेन आमी पोसतलो, चल एक डॉग इफ यू कीप टू सेफगार्डर्स फॉर सेफ्टी मेजर्स, सो नोबडी कम्स इनसायड द हावस, प्रोटेक्शनाक लागून. ते सुण्याक देखून 2 टायम जेवण घालपाक पडटा. गरीब लोक कितें करतलो? हांव सरकाराक म्हणटा, तूं जें म्हणटा हांव पुलीस स्टेशना मुखार सांगता, लॉ एंड ऑर्डर म्हणटा ते प्रमोद सावंत टोटली कॉलॅप्स जाल्ले आसा. न्याय म्हणटा तो ना. काल देखून हांव आशिल्लें केपें पुलीस स्टेशनाक, तुमकां खबर आहा, रात देखून एक स्वता भाऊच आपले भयणीचे बलात्कार करीत आशिल्लो मायनर बोवाड करतकीर ती बसतकीर हांव एक वालोर म्हणटा ते मेल्सन कुलासो जेणे एडिशनल चार्ज घेतला तुजे केपें
ताणें मागीर येवन आमी NGO घेवन हांव वेगळेसाक घेवन आमी रिकॉर्ड केले स्टेटमेंट आनी रातचे तेणी पुलीस सर्च घातलो सकाळी जंगलांत खंय तरी तो भुरगो मेळ्ळो ताका अरेस्ट केल्लो आसा चल मेडिकलाक गेल्ले ती केस क्रॅक जाली कित्याक प्रतिमाक केले प्रतिमा आवाज उठयलो म्हळ्यार सादे मनीस वता आपले कंप्लेन दिवपा वता त्या मनशाचें जायना म्हळ्यार वॉट इज दीस गोईंग ऑन म्हळ्यार वेन वी वील रेज वॉयस वाय द पुलीस इज गिवन आतां दुसरे म्हणटा ते खबऱ्यो म्हूण आसता पुलिसाचे दे आर पेईंग देम खबऱ्यो म्हणटा तांकां म्हाका दिसता दे आर सम इन्फॉर्मर्स पुलिसाचे आसता त्यो ते खबर हाडपाक सांगपाक आसता आतां हे खबऱ्यो कितें जालें खबऱ्यांचें काम कितें खबऱ्यो सांगपाक ते खबऱ्यो देखून म्हाका दिसता ते पोल्सांत घालतात दिसता पॉलिटिशियन आपल्या लोकांनी सांबाळपाक आनी आतां म्हाका दिसता लॉ एंड ऑर्डर म्हणटा तो हांगा आनी विश्वास ना लॉ एंड ऑर्डर म्हणटा त्या आमदारांचो आनी मिनिस्टरांचो जाल्लो आसा ते सांगता तो न्याय जाता ड्रग्स जाल्यार वाडिल्ले आसा गोंयांत ड्रग्साचें कितें चल्लां तेजेर कांय क्रॅक जायना मॉलेस्टेशन कितें जाता आमच्या बायलांक न्ही चेडवांक न्ही बिचाचेर आयज भोंवपा जायना कितल्यो केसीस रेप जाल्ल्यो आसा तुमी पयल्ले आसा ते चलयेक देखून तुमी पयल्ले आसा ते नागडे बाबडे मेळिल्ले बिचाचेर ताजे आजून क्रॅक जायना केस कितले तरी चलयाक न्ही कोलवा देखून रेप केल्ले बेतालबाती मॉलेस्ट आनी रेप केल्ले कांय जायना आनी मागीर कॉम्प्रोमायज करतात आनी कोण कॉम्प्रोमायज करपाक येतात हेच पॉलिटिशियन मदें पडटात आनी कॉम्प्रोमायज करपाक लायतात आनी जे लोक जस्टिसा लागून झडटा ते विटयतात कित्याक तांकां तेंचे कडेन पयशे आसना तेंचे कडेन टायम आसना सो दीस इज वॉट इज गोईंग ऑन सो आय एम टेलिंग द होम मिनिस्टर दॅट इज CM लॉ एंड ऑर्डर सारकी कॉलेप्स जाल्ली आसा एक शूट आउट जाला ते यू शूड नॉट टेक इट लायटली henceforth I am saying again outside every school outside every institution outside every church dargah churches my tourism spots beaches I feel that आता हे करपाक जाय पुलीस रावंड जावपाकूच जाय हांवें आयकलां ते भाशेन पुलीस शॉर्टेज जाता खंय मडगांव देखून पुलीस शॉर्टेज आसा आनी पुलीस शॉर्टेज आसा कितले तरी आमचे गोंयकार भुरगे आसा जे बीकॉम BA मागीर BSc करून बेकार आसा मरे मास्टर्स MCOM करून बेकार आसा मरे मास्टर्स डिग्री घेवन घरा कडेन आसा घाला मरे एडवर्टीजमेंट करा मरे घाला मरे तांकां जॉबाक घेयात मरे न्यू रिक्रुट्स करात पुलिसांक जाय ते जावपाक शकता लॉ एंड ऑर्डर हॅज टू बी पुट इन प्लेस टोटल लॉ एंड ऑर्डर कॉलेप्स जाल्ले आसा I feel I don't know where is Goa heading. We don't want. I've told that day. I made a charge. Goa is heading towards. It is becoming like UP and Jharkhand. And with the influx of more migrants, you cannot stop also because it's tourism म्हणतात तुम्ही. We want tourism म्हणतात. Tourism is the backbone. Good tourist येवपाक बंद जाल्ले आसा. This is giving a bad name to Goa. So CM, हाचेर लक्ष घाल. तुजे होम मिनिस्ट्री आसा ते जाग्यार घाल आणि प्लीज हे क्रायम्स आसा न्ही क्रिमिनल आसा पळय क्रिमिनल आसा पळय हे इनका खंयचेच गॉडफादरांचे फोन SP DYSPक सांगता डोंट एंटरटेन कॉल्स ऑफ एनी मिनिस्टर्स ऑफ MLAs you all are here tomorrow you all will get transferred don't think that you all will get transferred and you all will be posted from Pedne to Kankon think about the janta and it is our house tax money what we are paying the police force portun sangta this is not government's money this is not Modi who is giving payment to them it is our money yours and our money what we are paying them and they are supposed to protect us safeguard us and amchi safety as priority thank you